आनी सायबिणी आयज तुज्या पांया सोरी विश्वासान आयल्या आमी माय आयक आमची मागणी म्हजें नांव रिबन फेर्नांडीस. आमी हांगासर पांचींतली भाव भयणां एकठांय जाता. सोनवाच्या सोनवा हांगासर वेलेंकीन सायबीण मांयचें 9वें जाता. कोप्या लुजाय सायबीण मांय भेटयला आनी आमी हांगासर आमचे भयणीन वेलेंकीन सायबीण मांय घाल्या. तेन्ना सावन आमी सोनवाच्या सोनवारा 9वें चालू केलां आनी एकदम बरें चलता 9वें. आनी हांगासर इकरांक बास येता. कोणाकूय जाय जाल्यार 9वें इकरांचे बासीर हांगासर येवं येता. ही भक्ती वाडोवंक आनी आमी जे सदांच मागता वेलेंकीन गांवांत जी सायबीण मांय व्हडलीं व्हडलीं अजापां करता तेच भाशेन हांगासर ह्या गांवांत सायबीण मांय आपले उद्देशी व्हडलीं व्हडलीं अजापां करून आनी हें देवस्थान वाडूंक आमचो उपकार तिका आमी आठयता आनी आमी विनोती करता लोकां लागीं जायत्या लोकांनी हांगा येवन हें देवस्थान वाडोवचें. बरो जागो एकदम कोपेली सायबीण मांयक भेटयला आनी वर्साक फेस्तूय जाता हांगासर आनी अशी करून जागृताय हांगासर चालू जाल्या हें देवस्थान फुडें वचूंक आनी हांव विनोती करता लोकांक हांगासर येवन हें देवस्थान वाडोवपाक. सकाळचे 11 वरांचेर बास येता हांगासर 11. वेलांकानी सायबिणी आयज तुज्या पांया सोरी विश्वासान आयल्या आमी माय आयक आमची मागणी